जय जय सीताराम। प्यारे भक्तजनों, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है एक नए मंत्र के विवरण के साथ। मित्रों, आज हम लोग माता कामाख्या के सबसे प्रसिद्ध और सबसे प्रभावशाली बीज मंत्र के बारे में जानेंगे। मित्रों, माँ कामाख्या देवी बीज मंत्र का उपयोग करके आप गृहस्थी में खुशी व धन के आगमन हेतु मनोकामना को प्राप्त कर सकते हैं। ऐसा कहा जाता है कि कामाख्या देवी बीज मंत्र को 41 दिन तक जाप करने से आपके घर में धन की वर्षा होने लगेगी और पारिवारिक गृह कलेश से आप दूर रह सकते हैं। मित्रों, इस महामंत्र का जाप आप सुबह या शाम के समय माता कामाख्या के प्रतिमा के सामने धूप दीप जलाकर लगातार 41 दिन यदि करते हैं तो आपको इस महामंत्र का विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। मित्रों, माता कामाख्या सभी लोगों के दुख और दर्द को और उनके घर के समस्त समस्याओं को निवारण कर देती हैं। इसलिए माँ कामाख्या के इस बीज मंत्र का उपयोग करके बहुत से लोगों ने अपने घर में सुख शांति और बरकत की प्राप्ति कर ली है। आइए मित्रों, माता कामाख्या के इस गुप्त मंत्र बीज मंत्र का जाप हम सभी मिलकर करते हैं और आसाना पूर्ण विश्वास है कि आप सभी भक्तजनों को भी माता कामाख्या का यह महामंत्र से प्राप्त होने वाला लाभ अवश्य प्राप्त होगा। तो आइए मित्रों, इस महामंत्र की जाप हम लोग कम से कम 108 बार क्लीं क्लीं कामाख्या, क्लीं क्लीं नमः, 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 क्लीं क्लीं कामाख्या,
क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या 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 क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं
कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः।
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या
क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः।
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं